फक्त गोवा डेरीचे मिल्क कलेक्शन चालू उरतलें, प्रोसेसिंग चालू उरतलें आणि गोवा डेरीचो मिल्क जो सेंटर आहा तेज्या वयल्यान तो भुरग्यांक सगळी काळजी घेवची म्हटल्यार आमी गोवा डेरीक सांगला, ताका सपोर्टूय दिला आणि त्यांनी जाता जाल्यार होम डिलिव्हरी करची हे आमी म्हटलेलें आसा. आता आमी 100% क्वॉरंटायन म्हटला. एसेन्शियल कॉमोडिटी सप्लाय करपाच्या हेजेर गव्हर्नमेंट विचार करता. आज कलेक्टरांच्या बरोबर मिटींग चालू आसा. 2 दीस तरी एसेन्शियल कॉमोडिटी कोणाकूच गरज ना. ओके, ताज्या खातीर आमी ह्या 2 दिसाच्या भितर आमचो प्लॅन येतलो कशा पद्दतीन करपाची आणि तो सगळ्या जाणांक आमी सगळ्या आमदारांकूय विश्वासान घेतला ह्या विशयान आणि सगळ्या जाणांक आमी गव्हर्नमेंट सिस्टमींतल्यान सप्लाय केले वयतले. आज आमी तरी म्हटलं आयज सांजच्या उपरांत कांयच ओपन आसचें ना, 100% बंद गोंयांत. आणि माझी परत एकदा सांगता, माझी कळकळीची विनंती आसा आरोग्याच्या दृश्टीन गोंयच्या लोकांच्या दृश्टीन आमी 100% बनांक सहकार्य करा. प्रॉब्लेम येतले, सगळे येतले, आमकां ह्या सगळ्या माध्यमांतल्यान आमकां मात करपाक जाय आणि एका सगळ्या जाणांक सगळ्यांचें सहकार्य जाय, 100% सहकार्य जाय. आमकां थोडोसो वेळ आमकां दूध मेळना जाल्यार आमी जगोंक शकतले, थोडोसो वेळ आमकां 2 दीस जेवणूय मेळना जाल्यार आमी जगोंक शकतले. पण आमकां खरें म्हणजे आमकां जो कोरोना व्हायरस ट्रान्समीट जावंक जायना हाज्या खातीर आमी म्हाका दिसता हें गरजेचें आसा. त्या आमकां कोणी दूध मेळना, पेपर मेळना, आमकां तांदूळ मेळना जाल्यार कितें जातलें हे प्रश्न विचारचे न्ही. तेजी खबर आसा म्हाका. 3 दीस 4 दीस मनीस उपाशी रावंक शकना, आमी कळटा, हे म्हाकाय कळटा. पण तेजेर गव्हर्नमेंट सिस्टम येतली, त्या सिस्टमींतल्यान त्या हांव परत सांगता, म्हाजी रिक्वेस्ट आसा सगळ्यांक की सगळ्यांचें सहकार्य गरजेचें आसा आणि तें करपाक जाय.